आता हांव बाबा मातशें मुखार येता, मातशें स्टेजीर येता. यो रे. हे पळय, म्हणजे ही क्रांती कशी जाली. एक दोग जाण आमचे क्रांतिकारी भाव वयर येयल्ले आसा. आता हांव तांकां विचारपाक सोदतां, तुमचे वजीर रुबर्टान आपणाचो स्टेटमेंट केलो, तुमी रिव्होल्युशनरी जावचे पयलीं भाशणां ठोकताले. ना, भाशणां काय ना, लॅपटॉप आनी मोबायल. हेच्या पयलीं जाल्यार केन्नाच आमी भाशणां दिवंक ना आनी आमी केन्ना अशे फ्रंट सुद्दां आमी केन्ना नासले. आमी जेन्ना आसताले तेन्ना आमी कोणाच्या फाटल्यान आसताले. हय, म्हळ्यार हें कितें जालां की मनोजान एक देख दिल्या. मनोजान एक दर एका काळजाच्या, दर एका गोंयकाराच्या काळजांत एक रोपी किल्ल लायल्या, एक क्रांतीची. एक दर एकल्याच्या भितर जो आवाज इतली वर्सां चिड्डो नासलो, तो आवाज भायर काडला. तसो तुमचोय काडला. हय, कित्याक हांव हेच्या पयलीं केन्ना स्कुलान मॉनिटर सुद्दां नासलो. मागीर तेच्या फाटल्यान कॅप्टन आसता, ते कॅप्टन, हेड बॉय अशें केन्नाच आमी लायफान जावंक ना. मात जेन्ना आमी मनोजाचें भाशण आयकलें आनी भाशण आयकून आमकां अशें दिसलें की आमी गोंया खातीर कितें करतले. मात सगळ्यांकून मेन जो आसलो आमचो एक ड्रीम आसलो आमचो, तो जसो रुबर्टान सांगलो, जो मनोजा वांगडा एक सेल्फी काडपाची. आनी तो सेल्फी काडपाक आमकां चान्स जेन्ना आमी मांद्रे गेले, मांद्रे एक मिटींग आसली, त्या मिटिंगेक गेले आनी ते मिटिंगेक फक्त एकूच ड्रीम आसलो आमचो, जो मनोजा वांगडा सेल्फी काडपाची. आनी तो ड्रीम आमचो सक्सेसफूल जालो. तेच्या फाटल्यान आमची पोगो कॅम्पेन जाली, आमी भोंवताले. आनी हेच्या पयलीं केन्ना लायफान सुद्दां म्हाका खंयसर असो वचोन कोणाच्या दारार वचपाचो म्हाका केन्ना आवडनासलें. हांव असो कामाक नाल्यार कॉलेजीक आनी घरा नाल्यार फ्रेंडा वांगडा खंय गेलो खेळपाक जाल्यार असो लोकांच्या दारान कोणाचें कितें घेवन वचपा खातीर, कोणाचें कितें एक्सप्लेन करपाक ना, खंयचेच पॉलिटिकल पार्टी खातीर अशें आमी केन्नाच वचोंक ना फुडें. मात जेन्ना मनोजाची उतरां आयकली, ती आमच्या काळजान गेली आनी आमकां अशें दिसलें की आमी गोंया खातीर तेज्या वांगडा कितें तरी करतले. आनी जे आमचे अशें जालें फुडें. आनी म्हाका शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कॅन्डिडेटूय केलो. जे हांव सांगता, केन्ना हांव हेच्या पयलीं केन्ना असो पब्लीक स्पिकींग करूंक ना, जेन्ना कोणाक असो ग्रूप मिटींग सुद्दां केन्ना म्हाजे कडेन केन्नाच घडनासली. मात जेन्ना आमी एक म्हाका सुद्दां जेन्ना कॅन्डिडेट डिक्लेअर करता, म्हाका 7 दीस हांव ट्रॉमान गेल्लो, मेंटल ट्रॉमा जाल्लो की हांव कसो मिटींग एटेंड करतलो, कसो मिटिंगेक स्टेजीर रावन उलयतलो. मात जेन्ना मनोजान एकूच उतार सांगलें, म्हाज्या आईक सांगलें की ताका धाड तूं, आमी फुडें कितें आहा पळय तेचें तें आमी पळयता म्हणून. जेन्ना हांव फायनान्शियली कांय नासलो, बेकार आसलो, कामाचो सुद्दां जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट सोंपलो ना, घरा आसलो. मात जेन्ना तेणी ते उतार सांगले की ताका तो आसा तसो धाड, ताका आमी कसो ग्रूम करपाचो तो आमी करता. आनी आयज म्हाका जो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट केला, कित्याक हेच्या पयलीं आमी केन्ना अशें पळोवंक नासलें की असो कोण एक बारीक मनीस जो घरांसून असो तेचो बॅकग्रावंड व्हडलो कांय ना जाल्यार आयज तो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट जाला. सो हे सगळे आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी खातीर आनी स्पेशली मनोजा खातीर जाला की आयज तेणी प्रत्येक मनशाच्या काळजान जी कीट पेटयल्या ती आयज दिसून येता की गोंयभरांचे आयज भुरगे ग्राम सभा एटेंड करूंक लागल्या, आयज सरपंचाक, आपल्या पंचाक, आपले MLA क्वेश्चन करूंक लागल्या. सो हे लिडरशीप मनोजान क्रिएट केल्या. तेच्या खातीर ताका आमी मेन करून देव बरें करूंक म्हणटा. तुज्या भितर भिरांत आसा? कांयच भिरांत ना. मनोजान हो लिडर केल्लो आहा. आतां खंयच्या गव्हर्मेंटान ऑफिसान वच, ते आमकां सर म्हणटा, पयलीं आमी तांकां सर म्हणटा. मनोजान ही इमेज केलेली आहा, खंयसरूय वच भियान म्हणटा तें कांयच जायना. शॉर्टसान सांगता कितें, हांव एक स्वता मनीस हो, घर आनी कॉलेज, काम आनी घर, आनी म्हाका मेन म्हणजे वाड्यार म्हणटा तें कोणूच वळखनासलेले हेच्या पयलीं. अहेंच कितें जालें, थँक्स टू गौरेश आगरवडेकर, म्हाका रिव्होल्युशन मार्क्स जाल्लेले, ताका मेळ्ळो हांव. तेज्या उपरांत आमच्या फोनार कन्वर्सेशन जातालें. निमाणो म्हाका तो हांगा गेल्लो, सत्तरेक फ्लड येयल्लो तेन्ना. तेन्ना गेले, तेन्ना कम्युनिकेशन जालें, कॉन्टॅक्ट जाले, सगळे म्हापसा टीम बिल्ड केली. सरप्रायझली म्हाका मनोजान म्हापसाचो कॉर्डिनेटर केलो. तेज्या उपरांत म्हाका मनोजान म्हापशाची टिकेट दिली, एज अ कॅन्डिडेट जालो. म्हाका लोक म्हणटाले कितें, तुका कोण वाड्यार वळखना मरे, तरी म्हापसान 1000 मतां काडली कोण वळखनासतना. मनोजान हो आमकां लिडर केलेले आहा. मातशें हांव पल्स चॅक करता, ताका गडगडो येता काय म्हण. म्हणजे एक मनोजान अशे रेव्होल्युशनरी घडयले, क्रांतिकारी तशेंच आसता की तांकां कसलीच भिरांत आसना.
जशें रोबर्टान म्हणलां की फाल्यां मेलो जाल्यार परवा ना, घरांतल्यान भायर सरता परतून पावतलो काय ना हेची आमकां गॅरंटी ना. म्हणजे हो मोग हे काळजांत सगळें आमच्या रोपलें. खरें म्हणल्यार तेजी आवय बापूय आमचे मदीं आसा, तेजी फॅमिली आसा, तांकां सॅल्यूट. कारण असलो भुरगो लाखाक एक तयार जाता. तुम्ही जाणात थोडेच भुरगे तसे आउटस्टँडिंग असता. हे सगळ्या कडेन शक्य ना.